तर आमी येयल्या जुंया आनीक फाल्यां 10 वर्सां पुर्तलीं फादर बिस्मार्क ह्या संवसाराक अंतरल्यात आनी ताज्या बरोबर चळवळीन पार्टिसिपेट केलेलें जॉयस तें तुमी कितें म्हणूंक सोदता? पयले सद्या फादर बिस्मार्कान आमच्या जुंयार जायतेंच काम केलां. म्हज्यान म्हणूं येता तेका द लायन ऑफ जुआ. तेज्या बरोबर कायंडनेस लेगसीन हांव आसलीं आनी तेज्या बरोबर हांवें जायते शिकल्यां. तेका चड मोग आसलो एनवायरमेंटाचो आनी तो सगळो सृश्टी सामाक जाय तोच वावुरतालो आनी तेज्या वयर आमकां जायते शिकोवन दितालो. म्हज्या घरान पासून तेणें सृश्टीच्या वयर जायतें आमकां शिकयलां की हें कितें कितें पळय तें. तेणें आमच्या जुंयान जेन्ना दोंगर कापलो तेज्या वयर तेणें आमकां जायतें शिकयलें कितें हें जातोलें. आमचे दोंगर म्हणजे आमची ग्रेस्काय ते आमकां उदक सामान दवरतात. आमकां शेतांक जाय सगळ्याक आमच्या बांयांक पयलें उदक जाय. दुसरें तेणें आमकां शेतांचें सांगलें, आमचीं शेतां पाड जाल्यां पळय तीं. तिसरो तेणें बालाजी प्रोजेक्ट तो येयला ताजेर आमकां तेणें जायतें शिकयलें. पायणी बांदाचें शिकयलें. आमचो रस्तो इगोर्जेच्या वयर मदल्यान काड जाता तेज्या वयर तेणें आमकां जायतें शिकयलें. तेज्या बरोबर बोन आमी जायतें शिकलीं. तो मनीस स्वताचो आपलो आनी ह्या स्वता खातीरूच तो आयज सोंपलो. तेका सोंपयलो म्हणूं येता म्हज्यान. कित्याक तो जावन आसलो खऱ्यांनीच अ लायन ऑफ जुआ. तो ओकोण जरी तर तो यादनीक पूण तेका यादनीकपणाच्या बरोबर आमच्या जुंयेकारांचो उदीक मोग आसलो आनी जुंयेचो चड मोग आसलो. ही सृश्टी राखोवंक तो खूब वावुरलो. ही झाडां, हे दोंगर, ह्यो नदयो, आमचे सरभोंवतणी हे आयलंड आमचे सांतिस्तेवा ह्या सगळ्या सृश्टीचो सांबाळ करूंक तो खुबूच वावुरलो. तर हांव तेज्या बरोबर भोंवतना जायतें शिकलें. तितलेंच न्हय, तेणें आमकां आमच्या जुंयेच्या घरांनी ज्या मनशांक आमी भाड्याक दवरलेलीं जुंयेकारांनी तांणी कशें तेंचे आदार तेंचें रेशन कार्ड केलें. तेंचे इलेक्ट्रोल रोलाची तेंची नांवां आयलीं ती कार्ड करूंक तेणें आमकां शिकयलीं. तो खूब वावुरलो आमच्या बरोबर आनी तेज्या बरोबर पण आमी जायतीं शिकलीं आनी खऱ्यांनीच तो एक स्वताचो रस्तो दाखयतलो आमकां लायन ऑफ जुआ आसलो. तर आतां तो 10 वर्सां जालीं, 10 वर्सां सरोन तेन्ना आनी आतां कितें चेंजीस दिसता तुमकां जुंयान? ना, जेन्ना तो सोंपलो म्हाका व्हडले कांय चेंजीस दिसोंक ना आनी तेज्या बराबर तेजो वार फुडें व्हरूंक आनी फुडें आमकां कोणूच तसलो ओकोण लिडर मेळोंक ना आनी ते आमकांय तें कोणें आमकां मेळ्ळो आनी आमकां तर तेणें कन्सिडरेशनान घेतलेलें जाल्यार घडये आमी तेज्या बरोबर वावूरता आसलीं. आयज कोणाकूच पातयेवंकूच जायना. आमी म्हणटा हांव तेजो सांगाती, तेज्या बरोबर हांवें वावर केला पूण जेन्ना आमी तेज्या भितर पडल्या उपरांत दुसऱ्याच भाशेन जावंक लागलें. तर मागीर तें सगळें निवलें. पूण तेज्या उपरांत मागीर आनी कोणें येवंक ना? ताच्या उपरांत आनी जुंयां तसलो कोणूच येवंक ना. तुमकां दिसता पळय ते गोंया खातीरूय तो जायतो वावुरलो? खूब वावुरलो. तिरामोळ फोर्टाक लागून थिंगासून तेणें जायते मागीर बुट्टेली त्या गांवांनी तेणें आपणाचे काणकोणा जेवण खाणाच्यो वस्तू त्या लोकांक तो पावोवंक खूब वावुरलो. खुंयसर कितें जाता कसलेंय डिस्ट्रॅक्शन जर आख्खें गोंयां बयत जाता जाल्यार तो मनीस पयलोच आसलो. खंयच्याय वेळार तेका टायम म्हणटा तो कांयच किंमतूच नासली. तो खंयच्याय टायमाचेर खंयसरूय पावतालो. आपणाचो जीव रिस्कार घालून तो आख्ख्या गोंया पासत वावुरलो. सो तुमकां दिसता फादर बिस्मार्काचें लायफ जें आहा पळय तें हें करून तेज्या उपरांत हे जे कोण आतां फुडले आहा पळय, फुडले आतां आमचे जायते जाण झगडटा, जायते जाण म्हणटा की तेजें आमी आयकोन तेजें तो जे भाशेन हें करतालो इन्स्पिरेशन दितालो तेजें इन्स्पिरेशन घेवन आमी फुडें वयता म्हणून. तो तुमकां दिसता हेंच म्हणजे कंटिन्यू जावचें म्हणून आनी हें गोंया साल्वार जावचें म्हणून? वय आनी हें जावंकूच जाय तेजें इन्स्पिरेशन घेवंक. आनी जायते जाण तशे आसात गोंय सांबाळूंक सोदतात आनी सगल्याचेर तांचो दोळो आसा कितें वायट आमच्या गोंयान चलता पळय तेजेर. थोडे भाव आसात आनी ते थोडे भाव जायते वावुरतात गोंय सांबाळपाक आनी तसल्या मनशांक आमी तेंको दिवंक जावो आमचो.